मडगांवच्या न्यू मार्केट मार्केटांतल्या लिम्रस गार्मेंट शोरूम आनी मिनेझीस फार्मासी ह्या दोन दुकानांक आयज सकाळीं 11 वरांचेर उजो लागलो. उजो पालोवपी दळाच्या 4 गाडयांनी वेळार पावत उजो पालोवपाचो यत्न केलो. हालीं उजो लागपाच्यो घडणुको मडगांवां परत परत घडपाक लागल्यात. मडगांवच्या न्यू मार्केटांत आयज उजो लागलो. लोकांनी रस्त्यार कश्यो कश्यो गाडयो पार्क करून दवरिल्ल्यान उजो पालोवपी दळाक वेळार पावपाक अडचणी आयल्यो. तशेंच बाजारांतले वॉटर होल्डर योग्य तरेन काम करिनात. जाता तितले बेगीन ते दुरुस्त करचे अशें लोकांनी मागलां. तेन्ना गाडी येवपाक इतली त्रास जाता. आतां गाडी येवपाक आमकां अर्दवर जालें खंयच्यान रेल्वे स्टेशनान हांगा येवपाक. ते तोवूय बीन एक फार्मासी आमगेले एकलो दुयेंत आयिल्लो तो पाटी ते काडपाक म्हण जालो आनी एक 10 मिनटां उरता तो थंय वता. आमी टाकी बांद म्हणल्यो दुसऱ्या मार्केटाक गांधी मार्केटान पिकअप स्टँडार 4 कडेन लुगार दाखयले, आजून ती फायल PWD पडलेली आहा. म्हाका दिसता 100 मिटिंगी जाल्यो. ती जी टाकी बांदपाची कोणें आवाजूय केलो ना. टाकीची थंय जाग्यार बिल्डिंगी आयल्यो, शॉपां आयलीं, पूण आमगे टाकी आजून येयना. संतोष राजूरकर आसतना ते पिकअप हेजे आमगे हेजे पिपळा कडेन हायड्रन्स बसयले 2. ते हायड्रन्साक मातशें मातशें अशें उदक थेंब येता, ते बसून येना. इतली वर्सां आमी बॉम्ब मारून आमची कांय ना. लास्ट आमचेर गुळी कशी येता, तुमची लायटी सारकी ना, तुमची दुकान सारकी ना. आज पयली खेप न्ही न्यू मार्केटान, हाजे पयलीं सुद्दां कितले फावटी मार्केटान उजो लागला आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी तरी हांगा अजून म्युनिसिपालिटी किंवा ऑथॉरिटीच्या तर्फे जो फायर होज आसपाक जाय किंवा हांगा वॉटर हायड्रंट आसपाक जाय कसलीच. हाजे पयलीं कितले फावटी इन्स्पेक्शनां जालीं, सगळें वचून भोंवून पळयलें, पूण अजून हांगा वॉटर हायड्रंटाचो कसलोच एरेंजमेंट ना. आमकां सगळ्यांक खबर आसा न्यू मार्केट इतलें गच्च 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 न्यू मार्केट आसा, पूण म्युनिसिपालिटीच्या तर्फे जावं किंवा हांगा आशिल्ल्या कोणाच्याच तर्फे बाबा उजो लागलो जाल्यार एमर्जन्सीन हांगा कितें करपाचें हाजी कसलीच प्रिकॉशनरी वेवस्था, फायर हायड्रंट्स किंवा वॉटर हायड्रंट्साची कसलीच वेवस्था हांगा ना आनी ताजो परिणाम आमकां सगळ्यांक हांगा दिश्टी पडटा. मार्केट एरियेंतलो हायड्रंट चलनात हे मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीच्या नदरेक हाडून दिले. ताजेर आयकात आमदाराची प्रतिक्रिया. पळय, पयली गजाल जें कितें जालां तें दुर्भाग्यपूर्ण. हें जावप म्हणजे इतलें डेंजरस आनी हाजो उजो हो खंयी पावपाक शकता. फाटल्यान पावलो जाल्यार बारीक लोकांची दुकानां काबार जातली. आनी म्हणून म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन हें जालां हें धडो घेवपाक बरें सगळ्यांक, पुलीस, RTO, तुगेले ते कलेक्टरेट, म्युनिसिपल कावन्सील, ह्या सगळ्यांक धडो घेवपाक जाय. हांवें कलेक्टराक डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी DYSP direction दिल्लें आसा, फाल्यांचे फाल्यां मिटींग घेया, डिसायड करा पयलीं कितें करपाक जाय तें सगळें. आनी त्या शिवाय कांयच करपाक दिनाका. तें प्रमाणा भायर जालां. तें आतां पळयलें जाल्यार पळय एसीचे वयर पळयलें जाल्यार पळय कशे पद्दतीचे एसी लायल्या आनी कितें लायल्या. म्हज्या मतान हाजेर केसी चालू आहा खंय तरी ट्रिब्युनलाचेर. हें पयलीं ल्हान आशिल्लें, आतां हें अशें बांदलां ताजेर मागीर केसी जाल्या. एसेंब्लीक म्हजें क्वेशन आशिल्लें ताजेर मागीर रिप्लाय मेळटालो, matter is in the tribunal. अशे दुश्परिणाम जाता, हे ताजे परिणाम सगळे मार्केटकारांक भोगचे पडटा. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार आनी सानिका नागवेकार.